Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडवगल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागान चलतल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. Psalm chapter 130 verse 1. गुंडायेतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. Luke chapter 24 verse 13 to 17. आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांत 7 मैला पयस असलेले मौस नांवाच्या हळ्ळेक पैंड करून वेताले. घडलेल्या सर संगती विशान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगाता उलयता आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू कुद्दू लागीं सरलो आनी तांचे बराबर सोलोंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेल्या बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशान उलोवन तर करीत आसात? तोवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुल्लीं. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. First Samuel chapter 1 verse 10. ती सगळीच कंतेपरीत जावन सरेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडली. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Psalm chapter 119 verse 135. तुज्या मुखा मळसो पडसळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 4 verse 6. तुज्या मुखा मळसो पडसळ आमचेर फांकय. Psalm chapter 80 verse 7. दळबराच्या सरेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखा मळसो पडसळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. Exodus chapter 23 verse 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. Isaiah chapter 65 verse 24. तांणी उलो मारच्या आदीं हांव जाप दितलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. Baruch chapter 6 verse 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. Psalm 130. गुंडायेतां सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचोन उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्या काशेन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची बर्ती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो.